नमस्कार. हांव राफाल दे मार्गांव. ह्या दिसांनी माटकर कडकर तेजें नांव घेवन पासून म्हाका बरें दिसना. हो मनीस गोंया येवन वास्को आमच्या गोंय साहेबाचेर उलयला. एका पयल्या सुवातेर गोंय साहेबाची हिस्ट्री खबर ना अशें म्हाका दिसता आनी मागता आमच्या सीएमा लागीं ताका बेगीनूच ताका एरेस्ट करून भितर घालचो आनी ताका केन्ना गोंया येवंक दिवंक शिरपणा. कित्याक आमी सगळे गोंयकार हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आमी एकठांय रावन मोगान तांच्या ईदाक गोंडसाक ते आमच्या क्रिसमसाक आमी आमच्या घरा येतात आनी आमी सगळे बरे भाशेन एकठांय आमचे गोंया सवासकाय आहा. पूण असले मनीस येवन ही आमच्या गोंया आमकां हे धर्माचेर उलोवन आमचें गोंयचें पाड घालतात. देखून मागता सीएमा लागीं हात जोडून हाका बेगूनच भितर घालून आनी हाका केन्नाच गोंया येवंक दिवंक शिरपणा. देव बरें करूं.